मिल्टन बाब, आज एक खुशेची गजाल आसा. फादर आसलो किंवा सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय आसलो किंवा शिवप्रेमी आसले किंवा सांगेकार आसले, एकंदरीत जो वाद निर्माण जाल्लो शिवाजी महाराजाचो पुतळो बसोवपाचो चिल्ड्रन पार्कां, आज तेजें निवारण जाल्लें आसा. तुमी आम आदमी पक्षाचे प्रेसिडेंट म्हणून तुमी कितें सांगपाक सोदता ह्या निर्णयाचेर? फाटी जेन्ना वाद हे जावचे पयलीं हांवें एक व्हिडियो केल्लो आनी हंबल रिक्वेस्ट केल्लें आमच्या आमदाराक सुभाष फळदेसाय की हो जो पुतळो आसा तो एक विचार करून बरो विचार करून लोकांचे सगळ्यांचे मत घेवन हो खंय तरी बऱ्या जाग्यार घालचो. दुसरें आतां खऱ्यांच वालो येता फक्त आमचे चर्ची जे पळय कमिटी आसा तेणी बरें फुडाकार घेवन तशेंच आमदारा फुडें वचून बरें डिस्कशन करून आनी हो आयज एक खरेंच म्हाका अभिमान वाटटा आमच्या आमदाराचो की तेणें बरें डिसिजन आयज घेतलां. अशेंच हांव मागतां आमदारा कडेन की पॉझिटीव डिसिजन घेवपाक. कोणूय उठ्ठा सुट्टा कितें उलयता रफ, कित्याक तूं एक शिकलेलो मनीस आनी आमचो एक सांगेचो वडील कसो, तुवें थंड दिमागान आपल्या तकलेन विचार करून ही डिसिजन घेवपाक गरज आसा. तेन्ना तितलोच हांव आमचे जो लोक हा सांगेचो त्या सांगेच्या लोकां कडेन बी, कित्याक लोकांनी बी शांतकायेन रावन जे कितें आसा तें म्हाका जाय तें विचारता. पूण हांवें सांगलें आयज सकाळीं केलें हांवें तापयल्लो की होच वाज घेवन येयल्लो म्हजे कडेन. हांवें सांगलें फळदेसाय जो आसा आमचो आमदार हो सारको निर्णय घेतलो आनी थंय तो घालची ना हें हांव तुवें खात्रीन सांगता म्हूण. आनी आयज 12 म्हणल्यार ते रोखडो न्यूज येयलो. तेन्ना हांव आनी एक फावटी आमच्या आमदाराक जो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय देव बरें करूं. आमचे सांगे म्हटल्यार तो हिंदू क्रिस्तांव आनी मुस्लीम जे भाव आसा ते एकवटान रावता, एकचारान रावता. अशीच मुखार उरपाक जाय काय कितें नाका आमचे भितर? ना, आयज कोण येयलां ह्या डिसिजनाचेर कोण येयलां आमची एकता आसा म्हणून. खूब लोकांनी सांगलां हिंदुवांनी की हेका आमच्या आमदाराक की हें मातशें डिसिजन आमी हें करया, कितें करया, सॉल्व करया. लोकांचो बोवाळ नाका, वयता ती हांगा बोवाळ थंय बोवाळ. आनी आयज खऱ्यांनीच म्हाका एक अभिमान वाटटा की आमदारान बरें हें घेवन डिसिजन घेतलां.